नमस्कार. कालपासून आम्ही पळयता जुवारी न्हंयक हांगाक सॅमी ह्या कुडचडेच्या 40 वर्साच्या युवकान पुलावयल्यान उडी घेतली आनी आपलो जीव हो खंय तरी सोंपयल्लो आनी हेजे शोधाशोध जो आसलो तो कालच्यान पळयता आमी. अग्निशामक दल, कुडचडेचे जवान आसले किंवा कुडचडे पुलीस स्टेशनाचे पुलीस डिपार्टमेंट आसले, सगळे हांगा कालच्यान शोध घेताले. पूण बॉडी जी आसा ती सांजची मेरेन हांगा मेळना आसली आनी आयज सकाळी जे इंडियन नेवी आसा तांकां पाचारण करपाक येयले आनी पाचारण केलें नेवीचे जवान हांगा येयले आनी टोटल न्हंय जी आसा आमी जुवारी हें आसा न्हंय आसा ती तेंच्यान शोध घेतलो. सकाळच्यान घेताले पूण कांयच हाती लागना. पूण आतां 5च्या दरम्यान जर पळयत जाल्यार नेवीक थंय जो झाडांक घुसपटलो असो सॅमी फर्नांडीस हेजो मृतदेह हाडलो आनी तेंच्यान तो रोखडो रेस्क्यू केल्लो आसा आनी आतां तेंच्या पुलिसांच्या स्वाधीन केल्लो आसा. पुलिसांनी ऑलरेडी पंचनामाय केल्लो आसा. फुडलो जो तपास आसा ते पुलीस करता. सॅमी जो फर्नांडीस आसा हेजी फॅमिली जी आसा ती फॅमिली सुद्दां ह्या स्पॉटार आसा. म्हणटनीक आमी परत एकदां सांगतात की ह्या पुलाची हांगा खरें तर जाळी मारून संरक्षण दिवपाक जाय. हांगा अनेक अपघात जे आसा, अनेक लोकांनी ह्या पुलावेल्यान उडी मारली आसा, आपलो जीव सोंपयल्लो आसा. जेन्ना बोरये पुलार जे जाळी मारला तशीच जाळी हांगा मारची अशें वारंवार लोक सांगतात. पंचायतीक सुद्दां तशें निवेदन दिल्लें आसा पूण आयज पर्यंत PWD एक्ट जालो ना. आतां तरी PWD एक्ट जावचें आनी जाळी मारची अशी सर्वसामान्य लोकांची मागणी आसा. इन गुवाहाटी उदय देकर सावड्डे.